बिझी वॉकिंग एट शॉप. शॉपाचे इव्हेंट असा आहे. सो त्याच्या मम्मीक मेकअप आणि हेअर थ्रू कळ्ळें की ताका हांव हांगाच रावता. तेणे थोडे क्लायंट्स हांगा. हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. सो आयकन मुगो. सो फ्रेंड्स, आज म्हाका एक बारीकशी बुकींग आसा. बट तुमी म्हणटाले की 2 दीस व्हिडिओज येवंक ना. सो 2 दीस कांयच करपाक टायम मेळोंक ना. आमी बिझी वॉकिंग एट शॉप. म्हळ्यार शॉपाचें ओपनिंग सून जाता आनी ते फायनल सगळे रेडी करपाचें तें काम चालू आसा. तुमकां ती बी एक फायनल अपडेट मेळटली फाल्यां. सो तितून बिजी आसा. कितें जाय नाका हाडपाचें आसा, मागीर ते कितें कितें करपा दिल्लें ते इन्स्टॉल करपाचें. तितूनच टायम गेलो म्हणून कितेंच आमी व्हिडिओ घालपाक मेळोंक ना 2 दीस. सो आयज हीच तुमकां अपडेट दितलें म्हणून हांव ताका लागून. आनी एक आतां बारीकशें म्हाका बर्थडे मेकओवर आसा. कोणाचो फर्स्ट बर्थडे आसा एक बायचो आनी ते लागींच आसा डोंगरेर, आमकां सारकें लागीं. सो हांव आतां वयतलें इवनींग सांजची तांकां पार्टी बाय 7 ताका रेडी जावंक जाय. सो जस्ट आमी आतां मातशी वाऱ्याक बसलेली. तुमकां इल्ली अपडेट दिवया म्हटली. आतां तुमी व्हिडिओ पळया आनी सून तुमकां फायनल अपडेट ऑफ द शॉप मागीर ओपन. नाका नाका आरवी शिकोंक जाय. कशें धांवता पळय. सो फ्रेंड्स, आमी मातशे विशाखान 5-10 मिनटां ब्रेक दिल्लो स्टडी करता करता. म्हणून हांव भायर येयलें, म्हाज्या वांगडा आपुणूय भायर येयलें. आनी आतां कशें धांवलें पळय. विशाखाचें सुद्दां आयकूंक ना. गेले ते शॉपार आतां इतलें कितें कितें घेवन येतले. सो चला फ्रेंड, हांवूय आतां रोखडें भायर सरता ती च्या पितूर. मागीर तुमकां बद्दल थंय क्लायंटागेर मेळटा. सो फ्रेंड्स, पावले आसा हांव म्हाज्या एक क्लायंटाच्या घरा. आयज म्हाका एक बुकींग आसली. येतना तुमकां कांय सांगूं ना. आनी बुकींग आसा एक बायच्या फर्स्ट बर्थडेचो इव्हेंट आसा आयज. सो तेज्या मम्मीक मेकअप आनी हेअर ड्रेस घालतली. सो साडी ड्रिपींग ना तुमकां मागीर दाखयता. प्लस तिचो फायनल लूकूय दाखयतलें. आनी ती प्लेस आसा म्हाका सामकी लागीं. ती प्लेस तुमकां हांव मागीर सांगता. चला. करिश्मा कसो दिसलो मेकअप? बरो दिसता. सारको तुका जाय तसो जालो. वयल्यान चड बरो जालो. थँक्यू थँक्यू. ओके. सो फ्रेंड्स, म्हाजें मेकअपाचें काम थंय जालें. तो बर्थडेचो मेकओवर बायचो तुमी पयला आसतलो. ड्रेस बरो आसलो हेजो पर्पल. आनी बायकय सेम कलर ड्रेस घातलेलो. सो एक्चुली ते हांगाच डोंगरेर रावता, म्हळ्यार डोंगरेर घर रावता खरें म्हळें. तशें पर्सनल वळखना, बट व्हिडिओचे थ्रू मागीर कळ्ळें, म्हळ्यार अशें व्हिडिओचे थ्रू कळ्ळें की ताका हांव हांगाच रावता. तेणें थोडे क्लायंट्स हांगा नेवरेचे पळयल्यात तेन्ना ताका डावट मारलो हांव नेवरेचेच दिसता म्हणून. आनी वचून पळयत जाल्यार
तेजो देर मिस्टराचो भाव म्हाज्या घोवाचो क्लासमेट म्हणजे सो ते म्हणल्यार तेणें म्हणलें म्हाका जेन्ना हांव म्हाका ड्रॉप केलें तेन्ना हांगा म्हजो फ्रेंडाचें घर मागीर हांवें तिका म्हणटकच तें कळ्ळें. सो अशें आसता. सो ह्या विडियोचे थ्रू खूब जाणां पयसली कनेक्ट जाता. कितलींशीं सोयऱ्यां सुद्दां खंय मेळटा न्हू ते विडियोचे थ्रू मागीर आमचे नंबर बीन मेळटा एकमेकाक. म्हळ्यार अशें म्हाज्या मायेची बीन सोयऱ्यां मांवाची तो तेन्ना पळय ते आईचे आमची आजी आहा पळय तिचे 95th बर्थडेक तेन्ना पळय तो भुरगो येयल्लो तो आमचो सोयरो पूण तो विडियोचेरूच पळयतालो मागीर कळ्ळें ताका. सो अशें खूब कनेक्शन जालां आनी थँक्यू तुमकां. तुमी मुद्दम अशें म्हाका कमेंट करून अशी वळख दाखयता म्हाका आपयता बुकिंग्स दिता. सो करिश्मा आतां हांव जे क्लायंट केला करिश्मा माशेलकर. सो थँक्यू करिश्मा तुकाय बीन. आनी हांव हो विडियो हांगा सेंड करता. मेळया आमी फुडल्या विडियोन शॉपाची लास्ट अपडेट इतलें म्हणसर बाय.